Girgeuia A24 Sotta Tuka. Sonko stani Sotta Tuka. Huskia kotin Sotta Tuka. Kushal poran Sotta Tuka. Sogle korin Sotta Tuka. Disa fantoru detarna. Karzatle utkar Sotta. Aicha disa Jesu puso. Tuka dunia tempe toita. Sonko stani Sotta Tuka. Huskia kotin Sotta Tuka. Kushal porat Sotta Tuka. Sogle korin Sotta Tuka. हेमिसाचें बलिदान फ्रांसिस सेबास्टियन फर्नांडिस पावलो आनी आना फ्रांसिस्का फर्नांडिस विक्टर ग्राशियस हांच्या आत्म्या पासत आमी भेटयता तशेंच देवा कारगां दितात जिएला कुटिंडो वेनेसा आल्वारिस रॉयस्टन सेरा आनी फातिमो ही सगळीं इंतेन्सांव देवाच्या हातांत घालून आमचे काळजाचे आवंडय देवाच्या हातांत घालून हें मिसाचें बलिदान आमी भेटोवया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी Amen. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. म्हज्या मोगाच्या भयणी भावांनो, आमी ह्या संवसारांत जियेतना आमच्या उतरांनी चिंतनांनी आनी करण्यांनी पातोक आदारता. हीं पातकां आमकां देवातान पयस करतात. दर एक मिसांत जेजूक आमच्या काळजांनी आमी सेवतना आमकां पवित्र जावंक जेजू आपयता. जेजू पवित्र त्या जेजूक आमच्या काळजांनी घेवंक आमकांय पवित्र जावपाची गरज. तर आतां आमची सगळीं पातकां देवाच्या हातांत घालुया. आमच्या काळजांत जेजूक येवंक तें काळीज तयार करुया. आमची सगळीं पातकां देवाच्या हातांत घालून भोगसणे मागुया. हांव पातकी सरपद्या देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव सरून सांगता. मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. हे पासोड बागेवन सोरांचो परमरी सगळ्या देवतां आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सोर पदवेदा देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. Amen. सोमिया काकलूत कर. Sophia kaklut kor. क्रिस्ता काकलूत कर. Krista kaklut kor. सोमिया काकलूत कर. Sophia kaklut kor. प्रार्थोया. बापा, तुजेरूच आसा सगळो आमचो विस्वास. तुजें कुटुंब राख आनी सांबाळ आनी तुज्या गोपांत आमकां बाळगून दवर. हें आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सवे आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक. Amen. उत्पत्तीच्या पुस्तका वेलें वाचप. आवेसवोर 3 वरी 1 ते 8. सर्वेस्परा देवान रोचलोल्या सगळ्या जनावरां मदें सोरोप चड शिडूक आसलो. ताणें बायलेक म्हणलें, बागेंतल्या सगळ्या झाडांची फळां खाय नाकात म्हूण देवान तुमकां
सांगलां तें खरें? बायलेन सोरपाक जबाब दिलो, बागेंतल्या रुखा मदेकूच एक रूख आसा, त्याच्या फळा विशीं देवान सांगलां, तुमी मरणाक सांपडोना जावंक त्या रुखाचें फळ कांय नाकात, न्हय म्हूण ताका हात पर्यंत लायनाकात. तेन्ना सोरपान बायलेक जबाब दिलो, हें खरें न्हय, तुमी मरची नात. ज्या दिसा तुमी तें खाशात त्या दिसा तुमचे दोळे उगडटले आनी वायट बरें ओळखून तुमी आपणा भाशेन जातल्यात म्हूण देव बरो जाणो. म्हणटोच त्या रुखाचें फळ खावंक, रुचीक आनी पळोवंक सोबीत आनी जाणवाय जोडून घेवंक बुलोवपी अशें बायलेक दिसलें देखून तिणें तें फळ काडलें आनी खेलें. आपल्या घोवाकूय दिलें आनी ताणें तें खेलें. तेन्ना तांचे दोगांयचे दोळे उक्ते जाले आनी आपूण विंगडी आसात म्हूण तांकां गमलें. त्या पासत तांणी अंजिराच्या झाडाची पानां शिंवलीं आनी बेंडाक बांदूंक पेंगटाक रुमाल केले. सांजेचे शितोळ वारें मारतना सोर्वेस्पोर देव बागेंत भोंवतालो. तेन्ना तांणी ताचो ताळो आयकलो आनी बागेंतल्या झाडांनी धादलो आनी ताची बायल सोर्वेस्पोरा देवाचे नोदरे मुखावेलीं लिपली. देवाचें उत्तर हें देवाचे उत्तर. आमचो जबाब जातलो, गुन्यांवाचें बोगसणें जोर मेळ्ळें, मनीस कितलो बागी. गुन्यांच्या बोगसणे जोर मेळ्ळें, मनीस कितलो भागी. गुन्यांवाचें बोगसणें जोर मेळ्ळें, पातकाचें कोत जोर धुवन काडलें, मनीस कितलो बागी. सोर्वेस्पोरा मुखार जोर कोणाक गुन्यांव ना, कोणाच्या मनांत जोर आडकानात, तो मनीस कितलो बागी. जबाब, गुन्यांवाचें बोगसणें जोर मेळ्ळें, मनीस कितलो बागी. पूण हांवें तुजे मुखार म्हजो गुन्यांव ओळखून घेतलो, म्हजें पातक हांवें लिपोवन दवरलें ना. हांवें म्हणलें, सोर्वेस्पोरा मुखार म्हजो गुन्यांव ओळखून घेतलो आनी तुवें म्हजें पातक बोगशिलें. जबाब, गुन्यांवाचें बोगसणें जोर मेळ्ळें, मनीस कितलो बागी. देखून भोक्तिवंत मनशांनी आकांताच्या वेळार तुका प्रार्थना करचें. बुट्टेच्या उदकां कितली उंच चडूं ती ताका लागची नात. जबाब, गुन्यांवाचें बोगसणें जोर मेळ्ळें, मनीस कितलो बागी. तुज्या गोपान हांव लिपून रावतां, आकांताच्या वेळार तूं म्हाका राखून दवरताय. सोप भोंवती सुटकेचे उल्हास तूं म्हाका आयकूंक दिताय. जबाब, गुन्यांवाचें बोगसणें जोर मेळ्ळें, मनीस कितलो बागी. उदकाराक सगळीं उबी रावया. Soy Sorbespora, soy Sorbespora, soy, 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 soy. Soy Sorbespora, soy Sorbespora, soy, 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 soy. तुज्या पुताची उतरां आयकुचे खातीर आमची काळजां उगड सोर्वेस्पोरा. Soy Sorbespora, soy Sorbespora, soy, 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 soy. Soy Sorbespora, soy Sorbespora, soy, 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 soy. सोर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मार्को प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान.
मोहिमा तुका सगळ्यो. जेजू नव्यान तीर प्रांता भायर सरून सिदोनाचे वाटेन देकापोली प्रांता मदल्यान गालिलियाच्या दर्याशी आयलो. तेन्ना कोण एकल्या बेऱ्या मोन्याक ताचे सोर्शें हाडून ताचेर हात दवर म्हूण लोकांन मागलें. आनी जेजून लोकां मदलो ताका कुशीन व्हरून ताच्या कानांनी आपलीं बोटां घालीं आनी आपली तिंपी काडून ताचे जिबेक लायली. मागीर स्वर्गाक दोळे उबारून ताणें सुस्कार सोडलो आनी म्हळें, एफाता म्हूण गे उक्तो जा. म्हणटा म्हणसर ताच्या कान उगडले आनी ताचे जिबेचो बांदपास सुटलो आनी सारको उलोवंक लागलो. आनी कोणाकूच सांगिनाकात म्हूण जेजून तांकां फर्मायलें. पूण जितलो तांकां तो फर्मायतलो तितलीं ओदीक तीं परगोडटालीं आनी तितलीं ओदीक अजाप जावन म्हणटालीं, हाणें सगळें बरें केलें. ताणें बेऱ्यांक कान दिले आनी मोन्याक जीब दिली. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाखाडी तुका क्रिस्त. क्रिस्त थंय म्हज्या मोगाच्या भयणी भावानो, जीं उतरां आमी उलयता, जीं उतरां आमच्या तोंडांतावन भायर सरतात, तें उतर आमकां जिवीत दिता. आनी जायते फावटी तीं उतरां तीं बरेपणाचीं जातात आनी जायते फावटी तीं उतरां लोकां थंय वायटपणूय हाडूंक सोदता, वायट करता. जेन्ना आमचें उतर मोगाचें, जेन्ना आमचें उतर स्वताचें, तेन्ना तीं उतरां एकामेका थंय मोग हाडटा, एकामेका थंय जिवीत हाडटा. जेन्ना आमचीं उतरां रागाचीं, जेन्ना आमचीं उतरां दुस्मानकायेचीं, तेन्ना तीं उतरां दुसऱ्यां थंय वायटपण हाडूंक सोदता. आयच्या पयल्या वाचपांत आमी आयकलें, देवान आदाम आनी एवेक कितें सांगलोलें, उपदेश दिलोलो, एका रुखाचें फळ खायनाकात. हें देवाचें उतर तांच्या जिवितांत एक बरेंपण हाडूंक सोदतालें. पूण आतां देंवसार तांचे मदें येता सरपाच्या रुपार. आतां ह्या देंवसाराचें उतर, फटकिरें उतर तांच्या जिवितांत निसंतन हाडटा, तांच्या जिवितांत पातक हाडटा. ह्या सोरपान तांकां सांगलें, तुमी त्या रुखाचें फळ खायात, त्या रुखाचें फळ खायात आनी तुमकां जिवीत मेळटलें, तुमी देवा भाशेन जातल्यात. म्हज्या मोगाच्या भयणी भावानो, जेन्ना देवान आदाम आनी एवेक रचलें, देवान आपल्या सारक्याचो, आपल्या रुपाचो रचलोलो. पूण आतां सैतान तांकां सांगता, हो देंवसार सरपाच्या रुपान तांकां सांगता, तें फळ खायल्या वरवीं तुमी देवा भाशेन जातल्यात. तांणी ऑलरेडी देवा भाशेन आसले आदाम आनी एव. त्या खातीर देवान सांगलें, आपल्या रुपाचो, आपल्या स्वरुपायेचो हांव तांकां रचतलो. देवान तांकां ऑलरेडी रचलोलें आपल्या सारको, आपल्या रुपाचो. पूण आतां हो सैतान, हें देंवसार जो सरपाच्या रुपान आयलो, तांकां फोट सांगता. जेन्ना हांणी तें फोट आयकलें, तांच्या जिवितांत पातक भितर सरलें, ओरिजिनल सीन पातक भितर सरलें, तांच्या जिवितांत मरण भितर सरलें. अशें हें उतर, फटकिरें उतर तांकां नास करता. आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी आयकलें, जेजू ह्या संवसारांत आयलो, जेजूनी आपल्या उतरा वरवीं पेकोवणें दिलें. शुभ वर्तमानांत आमी आयकलें, त्या बेऱ्या मोन्याक जेजू बरें करता आपल्या उतरान. हें उतर एफाता, उक्तें जा. ह्या उतरान जेजून त्या बेऱ्या मोन्याक बरें केलें. तेंच तो करूंक आयज आमकां आपयता. आमच्या उतरांनी एकामेकाक जिवीत दिवंक, एकामेकाक बरें करूंक जेजू आमकां आपयता. आमी सगळे जेजूचे पाटलावदार. आमच्या उतरांनी दुसऱ्यांक बरेंपण दिवंक, दुसऱ्यांक जिवीत दिवंक आमकां आपयता जेजू. शुभ वर्तमानांत आमी आयकलें, त्या मनशाक तो बेरो जावन आसलो, तो मोनो जावन आसलो, ताचें जिवीत कशें जियोवचें ताका खबर नासलें.
पूण जेजू ताका बरें करून ताका एक नवी दिशा दाखयता, बरें जिवीत, नवें जिवीत ताका दिता. आमच्या उतरांनी आमी एकामेकाक जिवीत दिवंक, मोग दाखोवंक, हुस्को दाखोवंक जेजू आमकां आयज आपयता. आयची दोनी वाचपां आमकां उलो मारतात. तर म्हज्या मोगाच्या भयणी भावांनो, आमच्या उतरांनी आमी दुसऱ्यां थंय वायटपण हाडचे बगर बरेंपण तांच्या जिवितांत करूंक आमी सदांच आमचो वावर करुया, सदांच आमी प्रयत्न करुया. आमेन. गीत घेवया C1. आमचे दोन हात उबारून. आमचे दोन हात उबारून सर्वेस्पराक पेटूया. आमचे दोळे उबारून देवा वाट पळोवया. आमचे काळीज उबारून देवा काळजाक मेळुया. ताच्या मोगाक सारको सांग आमचो मोग ओपुया. दुनिया तुजेच बरेपणा हाडटा उंड्या सोऱ्या दाडा. जातली रोकडीच जाताय आमकां जिवीत दिवपी काडा पिवना. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पदवीदार देव बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या आदांतलें बलिदान आपल्या मनांतली मोहिमे आमच्या आनी आखी पवित्र सभेच्या आदोबा सर्वेस्पर मानून घेऊ. मोगाळ बापा, आमच्या रोसणारा हो उंडो आनी दाकां सोरो बदलून जेजूचें मांस आनी रोगोत करून आमकां दी. हे परी आमचे ओसोक्त कुडीच्या पोसणाक तुवें दिलाय तें जेवण आमच्या आत्म्याकूय सासणाचें जिविताचें पोसण जावन दी. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पो तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सवय आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परताय बाता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वाचुया. ओय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदार आनी सासणाच्या देवा, सोर काळी आनी सोरवताय आमी तुका दिन वाचूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं मनशाक कुळ तुवें रोसलें. तशेंच वरवीं नव्यान आमकां तुज्या सारकेची केली. ह्या खातीर सगळीं रोसना आनंदान करता तुजी सेवा. पृथ्वीमेर तुका वाकणतात, तारून मेळवली तुजी पर्जा. स्वर्गार एका ताळ्यान तुका दिन वाचता तुज्या संत भक्तांची सभा. देखून सगळ्या देवदूतां सांगाती संतोशान आमी निरंतरी तुजी स्तुती गायता. Povit, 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 dalbarazo sorvis portu, sorgani sonsar bola, tuja voi bova, un sorgi tu casoi soi. Un sorghito caso so, un sorghito caso so, sorbe spora cenavi, ieta ta caso. Un sorghito caso so, un sorghito caso so, un sorghito caso so. बापा, करोस तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची
कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कोश्ट मरोण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंजी. तेच परेन जेवण जातच ताणें काल्स घेतली. तुका 9व्यान दिन बसलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स. 9व्या आनी सासणी कराराचें हें रगत पातकाचे बोगसणे मेलच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बावार तसो गूट परगोटुया. सुम्या जेजू आमी हो उंडो खाता आनी हे कालसिंतलें पियेता. इतले पावटी तूं वैभवान इसर आमी तुजें मरण परगोटता. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतली आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पर आखे पृथ्वीचेर विस्तारलोली तुजे पवित्र सोबीचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापा, फिलिप नेरे आमच्या गोवळी बापा आनी सगल्या याज्ञिकी वर्गां बरोबर तिका प्रितीमोगांत वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुज्या इश्टागोतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मुरे देवाचे माये सांगाती तिच्या पोती बागेवून झुजे बागेवून धर्मदूत आनी सोर काळी तुका मानवल्यान ते सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगता, त्याच जेजू ताई पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सर पदवेदार बापा, सर वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणाक. आमेन. आमच्या सोडूनदाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलोलें प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळ्यान पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्तकाय आमकां दी. सर्गेंच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुळतेन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर आकातांतली वाटाय. कित्याक ह्या सोटी पदवी महिमा तुजी सासणाच्या आसा. सुमया जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या दोन दुतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावाताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. सो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणाक. आमेन. सुम्याची शांती सदां काल तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सगळे आसूं. एकामेकाक क्रिस्ताची शांती दियात. देवाचे शिणे संवसाराचे पाप काटले आमची काकूत
देवाची शिळे संवसाराचे पाप काढले आमची गाफील कर. देवाची शिळे संवसाराचे पाप काढले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराची पाप काडटा ती. शेळेच्या जेवणाक आपयल्यांत आमी सुभागी. सुम्या फिल्मचे पिरोचे म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटा. भाव भयणी आमी सगळीं सर्वेस्पराची भुरगीं जेजू भाव सोमेस्ताचो ताचो बापूय आमचो कोरात मोग एकामेकाचो जसो हांवें केला तुमचो पेल्याक तुमी करता तितलें खरेंच जाता म्हाका पावलें. कोरात मोग एकामेकाचो जसो हांवें केला तुमचो पेल्याक तुमी करता तितलें खरेंच जाता म्हाका पावलें. प्रार्थया. देवा आमच्या बापा, एका उंड्यांत आनी एके कालशेंत तुवें आमकां वांटो दिलाय. जेजू सवें आमकां एक करून आमचें जिवीत संवसाराचे सोडवणे खातीर सुफळ कर. होच जावं आमचो संतोश. हें आमी मागतां जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आनी सोर पदवेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात. क्रिस्ताच्या शांतीन आनी मोगान हांव तुमकां धाडटां. देवाचे बरोबर. भाग्यवान सेबास्त्यावाक नवेनाचें मागणें. थोडो वेळ ओगोस रावन आमचे काळजाचे आवंडे दूख गोश्ट पिडा देवाच्या हातांत भाग्यवान सेबास्त्यावाक फुडें घालून घालुया. भाग्यवान सेबास्त्याव आमचे पासत विनोती कर. क्रिस्तान बसला आमकां फावो जावच्या. प्रार्थया. सर्वेस्परा आमच्या देवा, भाग्यवान सेबास्त्यावान तुज्या रक्त साक्षान बेंदोरीन आसतना आपलो भावार्थ परगोट उसारलो आनी दोगदावणेक संपडलोल्यात आपल्या भावा भयणीक भावार्थान ती रावंक धीर दिलो. ही पोरचोळीत देख आमच्या दोळ्या मुखार दवरून ताचे नवेन आमी समोर रोमतां. खऱ्या भावार्थान ती रावंक आनी मनशाच्या आज्ञा परोस तुज्यो आज्ञा पाळूंक तुजी बळादी कृपा आमकां दी. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सव्या आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक. आमेन. देवाचो आदार आसूं आमचे थंय. आमेन. San Sebastian bogta dojala, vojzacia vojza ponir mola. San Sebastian bogta dojala, vojzacia vojza ponir mola. Devalaki magun mokhala. Nivaram cheveli sorpida. Devalaki magun mogala. Nivaram cheveli sorpida.
sorpida. San Sebastian bokta dojala, Voiza ponir mola. San Sebastian bokta dojala, Voiza ponir mola. Devalaki magun mogala, Nihivaram cheveli sorpida. Devalaki magun mogala, Nihivaram cheveli sorpida.